An internal road in Kakora has been officially named after late freedom fighter Divakar Kakodkar in recognition of his contribution to India's independence movement and Goa's liberation struggle. The initiative, undertaken by Pushkal Sawant, aims to preserve the legacy of freedom fighter and honor his role in shaping Goa's history. जन्म आणि तांची कर्मभूमी दोनूय ह्या काकोडे गांवांत ह्या कुडचडे वाठारांत तांचे बरोबर शिवाजी बाब कुडचडकार पुरुषोत्तम काकोडकार अशी कितलीशाच जाणांनी ह्या स्वातंत्र्य सैनिकाच्या वेळार तांचे बरोबर खांदार हात घालून एकमेका वांगडा ही कार्यक्रम केल्लो आसा. चळवळ गोंय स्वतंत्र करपाची भारत देश स्वतंत्र करपाच्या चळवळीक तांणी भाग घेतिल्लो आसा. तेच प्रमाण मुद्दम सांगन दिसता की दिवाकर बाब जेन्ना ल्हान आशिल्ले तेन्ना काकोडे वाठारांत शिव जयंती गणेशोत्सव वो लाल आमचो टिळकान सुरू केल्लो जो कार्यक्रम आशिल्लो तो हांगा मुद्दम चलतालो, काकोड्याय बी तो चलतालो. तेन्ना ते बारीकसाणेन ताचो तो नियाळ घेतालो आनी भुरगेपणांतल्यानूच तांकां स्वातंत्र्य सैनिकाची गोडी निर्माण जाली. तांची ती भुरगेपणांतली तळमळ पळोवन तांच्या बापायन ताची फुडाराचें शिक्षण हांगा थंय फाफुडचें न्हय, हांगा थंय उरचें न्हय म्हणून तांकां काडून मुंबय तांचे भावा म्हऱ्या धाडले उरिल्लें शिक्षण कंप्लीट करपा खातीर. पूण थंयूय बी तांणी शिक्षण आपली कंप्लीट करता आसतनाच अशें ह्या जे आंदोलन जातालें मुंबय गिरणी कामगाराचें आंदोलन म्हण बाकीची जी बारीक सारीक आंदोलन जातालें तातूंत ते सक्रीय वांटेकार तांणी घेतलो आनी तीच तांची चळवळ तांचे मुखार मागीर आमचो भारत देश आनी मागीर गोंय स्वतंत्रतायेक उपकारा पडली. जेन्ना ते गोंयाक आयले तेन्ना तांचो एक मोठो वावर म्हळ्यार जेन्ना कुडचडे रातचे न्हिदताले तेन्ना ते वचून जे कुडचड्या वयल्यान गाडयो वताल्यो त्या गाडयांचेर ते बरयताले पोर्तुगेज तुमी गोंयांतल्यान भायर चलात, गोंयाक सालाजार शाय नाका, गोंय आमचें स्वतंत्र करा अशें त्या गाडयांचेर डब्याचेर बरयताले. आनी मागीर मुखार ते डबे तेन्ना अवेरनेस तेन्ना वॉट्सएप हे मिडिया असली नाशिल्ले. होच तांचो अवेरनेस तेन्ना गोंयभर चळवळीक खूब मोठो एक मोलादीक वांटो ठरलो. जे हांगा म्हागे बापायचो फोटो लावन मार्ग अशें नांव दिल्लें आसा त्या फ्रिडम फायटराचेर जेन्ना त्याग केला, आपणें बलिदान दिलें, सगळीक केलें आनी बंदखणी घातलो कितले वर्सां आनी तसोच त्या बंदखणींतल्यान तो तेका सावथ आफ्रिकेक सुद्दां बंदखणीक घातलो. जे 7 वर्सां तेणें थंय काळेपणाक आनी अशें करून तेणें खूब स्वातंत्र्या खातीर लढा दिलो. आनी तसोच तेजे बरोबर जे आसा टी.बी. कुन्ना आनी मिनेजीस ब्रागांजा कुन्ना हे सगळे तेजे बरोबर आशिल्ले आनी आमचे तेणी त्याग केल्ले सगळे वतीच्यान आनी हांगा सगळे आमचे गांवचे सगळे एक कडेन जमल्ले आनी सगळे फुडाकार करून हे पुष्कलान प्रतिभान सगळ्यांनी हांवें एक मार्गाचें नांव दिल्ले बद्दल हांव सगळ्या म्हाज्या काळजान सगळ्यांक देव बरें कर म्हणटा. खूब खोस भोगता की एक गोंय आमचे स्वातंत्र्य चळवळीचे एक अग्रेसर नांव सर्गेस्त दिवाकर काकोडकर आनी ह्या वाठारांतले सुपुत्र हांचे ह्या रस्त्याक नांव दितात म्हणून खूब खोस भोगता. पयलीं हांव तांकां सगळ्या गोंयकारां वतीन तांकां आर्गां भेटयता आनी हें नांव दितकीर म्हाका दिसता एक तांची याद सदांच आमकां काडूंक मेळटली. तांची याद ह्या वाठारांतल्या सगळ्या लोकांक, गोंयच्या सगळ्या लोकांक उरतली. तातूंतल्यान तांच्या नांवांतल्यान म्हाका दिसता ह्या रस्त्याचो आनी ह्या वाठाराचो भोवमान वाडिल्लो आसा. तांच्या नांवांतल्यान आमकां सगळ्यांक एक उर्बा आनी प्रेरणा मेळटली बरें काम करपाची, गोंया खातीर झगडपाची, गोंया खातीर बरें करपाची. आनी म्हाका दिसता ह्या वाठारांतल्या लोकांची जबाबदारी आज वाडल्या ह्या नांवान. आमी बरें करून दाखोवपाची आनी बरें रावपाची, बरी वागणूक आनी लागणूक दोनूय घेवन बसपाची आज आमची जबाबदारी वाडिल्ली आसा. आनी म्हाका खात्री आसा की ह्या वाठारांतले सगळे लोक ही जबाबदारी स्विकारतले की तांच्या नांवान आज हो रस्तो हांगा आमच्या तांचें नांव दिल्लें आसा. तेन्ना ह्या नांवांतल्यान म्हाका दिसता मुखार बरी सगळ्यांक प्रेरणा मेळटली. आज काकोडे वाठारांक एक अभिमानाचें आसा, आमच्या गांवकारांक एक अभिमानाची गोश्ट आहा की तो जगभराक तेजें नांव आसा तसलो मनीस आमचो काकोडे गांवांत जल्मल्लो आनी तेजें कार्य जें जगभराक पसरलें. आज गरज आसा की भुरग्यांक सुद्दां तेंची कामांतल्यान तेंची कार्यांतल्यान खुबश्यो गोश्टी शिकपाच्यो. आज तुमी पळयल्ले आहा ती सगळी परिस्थिती आज कितें जाल्ली आहा. धर्मा नांवाचें झगडटा, जाती जात पातीचें झगडटा, पूण
त्या टायमाचेर कसलोच विचार खंयची जात न बाळगता सगळी एककडे येवन एक मुद्द्याचेर झगडले, एक विशयाचेर झगडले. पूण आज तेंचे कडल्यान आमकां खूब शिकपाची गरज आसा. खरोखर आज काकोडे गांव आमचो खरोखरीत तेंचे ऋणी आहा. तुमकां आमी मनापासून नमस्कार करता. तुमची ऋणी आहा की तुमची बापायची सारकी लोक ह्या गांवाक जन्मा येवन व स्वातंत्र्याचे चळवळीक पार्टिसिपेट जावन त्यांनी भरपूर त्रास काडून स्वातंत्र्य आमकां मेळवून दिलें.